युवा आणि खेळा व्यवहार मंत्रालयान शुभारंभ केल्ले राष्ट्रीय युवा धोरण 2014 व्यवस्थित चालीक लागल्यार तरणाट्यांक बरी दिशा मेळटली अशें मत आमदार विष्णू वाघ हांणी मांडले। नेहरू युवा केंद्रा वतीन कला अकादमीत घडोवन हाडिल्ल्या युवा आणि खेळा व्यवहार मंत्रालयाच्या राष्ट्रीय युवा धोरण 2014 आणि राजीव गांधी खेळा अभियानाचो आरंभ करपाच्या सुवाळ्यात वाघ उलयताले। सहस्त्र वाटांनी तांचो विकास करून घेवपाक कांय येवजण्यो केल्यात। पहिले म्हणजे तातून युवकांक बरें शिक्षण मेळचें आनी शैक्षणिक सुविधा उपलब्ध जावच्यो हेजे खातीर तरतुदी केल्ल्यो आसात। तांकां आरोग्य विशयक हे बरें मेळचें तेजे खातीर तरतुदी केल्ल्यो आसात। ते भशेन क्रीडा सुविधा तांकां बऱ्यांतल्या बऱ्यो उपलब्ध जावच्यो हेजे खातीर तातून तरतूद केल्ली आसा। एंटरप्रेन्योरशिप किंवा उद्योजकता वाडीक लागची म्हणून कांय खास तरतुदी ह्या धोरणान केल्ल्यो आसात। ताजे खातीर सारकें एक बजेटरी प्रोविजन करून दवरिल्लें। भारतांतल्या तरणाट्यांक नवी दिशा दाखोवपी हें धोरण आसा। तशेंच खेळा खातीर पोषक वातावरण निर्माण करपा खातीर राजीव गांधी खेळा अभियान धोरण आंखलां आनी तें गांवांनी पावोवचें म्हूण दरेका महाविद्यालयांनी वचून धोरणाचो उद्देश पावोवपाचो यत्न करतले अशें नेहरू युवा केंद्राचे समन्वयक कालिदास घाटोळ हांणी सांगलें। युवकांक एक नवी दिशा दिवपी आनी युवकांचे एक विकासाची दिशा थारोवपी अशें हें नॅशनल यूथ पॉलिसी आसा। ह्या यूथ पॉलिसीच्या बरोबरच आनी एक कार्यक्रमाचे लॉन्चिंग जाता हांगासर आनी तो कार्यक्रम म्हटल्यार राजीव गांधी खेल अभियान। राजीव गांधी खेल अभियान हो ही जी स्कीम आसा नव्या स्किमीचे लॉन्चिंग आजूच जाता। ह्या खेळा धोरणाची जागृताय दरेका तरणाट्या मदीं जावपाची गरज उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत अध्यक्ष जयेश साळगांवकर हांणी उक्तायली। इम्पॉर्टंटली फोकस जावंक जाय यूथ एम्पावरमेंटाचेर हो पॉलिसीचो उद्देश आसतलोच। त्याच बरोबर म्हाका गोंयचे आयचे सिनारियो पळोवन म्हाका मुद्दम सांगूंक दिसता आनी जशें म्हटलें की गोवा यूथ पॉलिसी डेव्हलप जावपाक जाय तेन्ना तेंच्यांनी खास करून काळजी घेवची की जो आमचो 15 तो 20 वयोगटांतलो जो तरुण आसा तेका एज्युकेशनाचे कितले म्हत्व आसा ते पटोवन दिवपाची गरज आसा। उपरांत जमिल्ल्या तरणाट्यांनी मानेस्तां सयत कला अकादमी ते आझाद मैदाना मेरेन मिरवणूक काडली आनी हे कार्यावळीचो समारोप करतना कलाकार दीपक आमोणकर आनी हेरांची उलोवपां जाली। युवा शक्ती राष्ट्रशक्ती अशा तरेच्या घोशणांनी हे कार्यावळीचो समारोप जालो।